एकूण बापा आम्ही जमल्या एकाच तळ्यान तुका गितां गाता एकाच कळसान तुजो फोन करता एकवटांची येवपाशेता ओविस्तारांत आमकां नवो जीव दिव तुजी भुरगीं करून आमकां पवित्र केल्या पुण्या जीवन सरल्या क्रिस्ताची कृपे सस्ती जिवीत आमकां सोडून दिला एकूण बापा आमी जमल्या एकाच तळ्यान तुका गितां गाता एकाच कळसान तुजो मोग करता एकवटांची येवपाशेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावान आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो क्रिस्ताती भोव मोगाळ भावानो आनी भयणीनो हाच्या प्रवेश गितांत आमी गायल्ले बरी एक कुटुंब जावन आमी सर ह्या पवित्र तेंपलाक आमी आयल्या देवान सुरवेर मनशांक ताच्याच सारक्याचो आनी ताच्याच स्वरुपाचो जावन रचलो आनी मनशांक ताणें दादलो आनी स्त्री जावन रचली आनी रचनेचें काम मुंदोरंक तांकां ताकीद दिली तो म्हणालो वाडा आनी चडा संवसार बरा ह्या पृथ्वी बरा म्हणून देखून आज दादल्या आनी स्त्रियाच्या लग्नांत कुटुंब रुपी जाता आनी त्या कुटुंबांत दादलो आनी स्त्री ताचे सांगता तांच्या मोगाचें फळ जावन भुरगें आसतना हे कुटुंब जाता तर प्रत्येक जावन ह्या कुटुंबा जिवितांत आमी जेजूचो येवकार आमी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया आमचें कुटुंब सदांच नाजराताच्या बागेवन कुटुंबा बरी आमी रुपीत करया कित्याक आमचें कुटुंब पळयल्लें सर आमच्या क्रिस्तांव भाव भयणी आम्हा सर्वांक एक नीज क्रिस्ती कुटुंब म्हणलें तें उक्त्यान पासारूंक तांकां कृपा जावन दी तर मोगाचें न्हू ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी पळोवते बरी वांटो घेतना आमी देवान दिल्लें तें देणें कुटुंबा जिविताचें देणें पळोवते बरी आमी पाळनासतना देवातान पयस गेल्यां जावं पुरो देवाचें बक्षणें मागया आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत पळोवते बरी वांटो घेवया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या बसूत बगे मुसदान सामकार मरयेक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या श्रेष्ठपरा देवा लागीं विनंती करात आनी प्रार्थना मागता हांव सर पदवेदार देव आमची काकुळट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो आमेन सुमिया काकुळट कर सुमिया काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर सुमिया काकुळट कर सुमिया काकुळट कर महिमा देवा ओ सगी आणि शांती ताच्या इष्टांक सोसाई सर्वस्पोरा देवा सगीच्या राया सर्ववेदा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता
तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वागता सोमियाची सुख्रिस्ता बापाच्या एकट्या स्फुरता सोमिया देवा देवाचे शेळी तू संसाराची पाप काढताय आमची ताकूत कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमची मागणी मानून घे तुझ्या पवित्र सांगावी देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया. सोर पदवेदार देवा आमच्या काकुळदारा बापा तुझ्या आदरान मात तुका फावते पोरी आम्ही तुझी सेवा करून पावता तुवें बसयल्लें सुख जोडूंक आमी धांवतना वाटेर आदलून पडना जावच्याक तुमचो आमकां सांबाळ म्हूण तुजे लागीं मागता आमच्या सुम्या तुझ्या पुताचे क्रिस्त वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससनाक. तूं सर्व थंय काकुळदार कित्याक अस्वितांत असलेल्या सर्व वस्तूंचो तूं मोग करताय. जणवायेच्या पुस्तकांतलें वाचप खरेंच तगडेच्या ताटाचेर असलेल्या धुळीच्या कणा बरी वा सकाळीं धरणीर पडटा त्या दवाच्या थेंब्या बरी सगळो संवसार तुजे मुखार आसा तरी पूण सगळ्यांची तूं काकूळ करताय कित्याक तूं सगळें करूंक शकताय. मनशांनी आपली जिणी बदलचे खातीर तूं तांच्या पथकाचेर दिश्ट घालिनाय कित्याक आसात त्या सगळ्या वस्तूंचो तूं मोग करताय आनी तुवें केलाय तें खंयचेच वस्तूचो तूं कंटाळो दिसना कित्याक खंयचे वस्तूचो तुवें द्वेश केल्लो नाय. तूं ती वस्तू रचतो नाय. एक वस्तू रचूंक तुका खुशी नासली जाल्यार ती कशी अस्विताक उरात. अस्विताक येवंक तुवें तिका आपोवंक नासली जाल्यार तिका कशी सांबाळूंक तूं दवरियेत. तूं सर्वेस्पर सगळो वस्तू राखताय आनी कित्याक त्यो तुज्यो आनी सगळ्या प्राण्यांचो मोग करताय कित्याक तुजो अविनाशी आत्मो सगळ्यांक आसा. देखून सर्वेस्परा तूं सुकलेल्यांक हळू हळू सुदरायताय आनी तांणी आपलें खोटेपण सांडून तुजेर विश्वास दवरचे खातीर तांच्या पथकाचो तांकां उगडास करून तूं तांकां बरी बूद दिताय. देवाचे उतारे. देवाचे उपकार. तुझी स्तुती गाता सदां काळ तुझ्या नावाची पोडवी गाता देवा तुझी
सदांकाळ तुझ्या नावाची पडवी गाता रस्ता तुका दिन वाचतेली हप्ता तुका हरसितली रसवड तुझे वाखण करी कृत्या तुझी नावाटरी देवाराया मुझ्या तुझी स्तुती गाता सदांकाळ तुझ्या नावाची पडवी गाता पुत्राक आपल्या तो विश्वासी कृत्यानी ताच्या मैपाशी पोटलेल्यांक तो वय उबारता बागवाल्यांक नीट उबी करता देवाराया मुझ्या तुझी स्तुती गाता सदांकाळ तुझ्या नावाची पडवी गाता देवाराया मुझ्या तुझी स्तुती गाता सदांकाळ तुझ्या नावाची पडवी गाता सां पावलून तेसलोनिकांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतले वसा भावा भयणीनो तुमचे पासत आमी सदांच मागता आमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्याक तो तुमकां योग्य करूं बरी जिणी जियोंक तुमकां भोगता ती लालेवनी आपले पदवेन तो सिद्ध करूं आनी तुमच्या भावार्थांत उपजाता तो सगळो वावर तो संपूर्ण करूं हेंच आमचे मागणे अशें आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवाक तुमचे तावन महिमा तशी तुमकांय ताचे तावन महिमा लाभतली आमच्या देवा आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताचे दयेन हें सगळें घडोवन येवं भावा भयणीनो आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या संबंदी आनी आमी ताचे बवरी जमो जावचे संबंदी आमकां तुमचे लागीं उलोवंक आसा ह्या विशयेन आमची मानवी ही सोम्याचो दीस येदोळूच पावला म्हूण कोणे एकल्यान प्रवाद केला वा पावलान तशें सांगलां वा बरयलां म्हूण कोणीय तुमकां सांगती जाल्यार तुमी एकाच परा मनांत गडबडचे न्हय वा आकांत धरसोय न्हय देवाचें उतार हें देवाची वडकार उद्गार सर्वेस पोराक जय जय सर्वेस पोराक जय सर्वेस पोराक जय सर्वेस पोराक जय जय सर्वेस पोराक जय सर्वेस पोराक जय जय देवान संवसार असो असो इमो केलो गी आपल्या एकल्याच पुताक ताणें दिलो पुताचेर विश्वास दवरता तांकां सासणाचें जिवीत मेळटा सर्वेस पोराक जय जय सर्वेस पोराक जय सर्वेस पोराक जय सर्वेस पोराक जय जय सर्वेस पोराक जय सर्वेस पोराक जय सर्वेस्पर तुमचे सवय असो तुमची सवय असो सालुका परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसोम्या जेजू येरिकोंत भितर सरन शारांतल्यान सोलोन वेतालो थंय जाकेव नांवाचो एकलो सुंकागाराचो मुखेली आनी दोडवादीक मनीस आसलो
जेजू कोण म्हूण पळोवंक तो बारीस आशितलो पूण तो मोठो जाल्ल्यान लोकांच्या केटीन ताचे वरवीं तें जालें ना देखून ताका पळोवचे खातीर तो जोम्या मुखार धांवून वचून एका रुमडीच्या रुखा सोडलो कित्याक जेजू तेनेंच्यानच वेसो आसलो त्या जाग्यार येवन पावतच जेजून आपली दिश्ट वयर लायिल्ली आनी ताका पळोवन म्हळें जाकेवा बेगीन साकला देव आज म्हाका तुमगेर येवन रावा जाय जाकेव सारांस देवून आयलो आनी वोट सोंतसाण ताणें जेजूक स्वागत केलो हें पळोवन तो पातकी मनशांचो सैरो जावन गेला म्हणून लोक गुणगुणोंक लागलो पूण जाकेव सकटां उजीर उबो रावन म्हणालो पळय सोम्या म्हज्या आस्तींतलो अर्दो वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटतां आनी कोणाक कांय हांव लुकसाण केल्या जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका हांव पाटीं दितां जेजून ताका म्हळें आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयल्या कित्याक होय अब्रामाचो पूत निजाकी मनशां पूत सांडून गेल्लें सोदूंक आनी बाचाव करूंक म्हूण आयला देवाचें उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता क्रिस्तते मोगाळ भावना आनी भयणीनो एक फावटी एका कलाकाराक संवसारांतलो एक सोबीत पिंतूर सोडयचे म्हूण आशा जाली आनी सोबीत पिंतूरां सोडयचे जाल्यार ह्या सोबीत दिश्ट आमकां मेळचे जाल्यार आमी एका सरोवराच्या देगेर वचचे आनी हो एक कलाकार प्रत्येक जावन एका दर्याच्या देगेक तो गेलो आनी दर्याच्या देगेर आसचे ते वाऱ्याचे रूख आसात ते रुखांचे एक पिंतूर काडटा म्हणून ताणें चिंतलें आनी तें पिंतूर सोडूंक तो तयाराय करतना ताका त्या दर्याच्या देगेन लारां उदकाच्या बोराक दर्याच्या तडीक मारची तें पळयता तो आनी आपूण ह्या वाऱ्यांच्या रुखाची पिंतूर सोडूंच्या बदलाक त्या दर्याच्या तडीर ती लारां दर्याच्या तडीक मारची ती पिंतूर हांव सोडयता म्हूण तो परतून तें सोडूंक म्हूण वेताना ताका त्या लारांच्या सांगाता उदकांच्या लारांच्या सांगाता खेळचें एक कुटाम दिश्टीक पडटा थंय बायल न्हवरो आवय बापूय आपल्या भुरग्यां सांगाता त्या लारांच्या उदकांच्या लारां सांगाता खेळटलीं आनी हें पळयल्लो कलाकार ह्या संवसारांतली सोबीत पिंतूर हांवें सोडयचें जाल्यार हांकांत हें कुटुंबाचें पिंतूर हांवें सोडयचें म्हूण चिंतून तें सोडयता मोगाचेनो कुटाम जावन आसा ह्या संवसारार एक देवान दिल्लें देणें हें सोबीत देणें जावन आसात कित्याक म्हळ्यार आमच्या कुटुंबांत आसलो हरेकलो सांदो देवाचें देणें आनी देवान आमकां एक कुटाम स्थापीत करूंक दिल्लें एक देणें जावन आसा आमी सर कुटुंबांत जल्मात मात्र न्ही कुटुंबांत व्हड जाता कुटुंबांत जिविताचो अर्थ आमकां समजोवंक कारण जाता मोगाळ भावनो आनी भयणीनो देवाच्या पवित्र योजना प्रमाणे आनी ताच्याच आशिर्वादान एक सोलो आनी एक चली काजारी सक्रामेंतान सांगाता मेळटा आनी देव तांच्या काळजांनी एकामेकाचो मोग करचो एकामेकाक समजून घेवचें एकामेकाची सेवा करची देणी घालता आनी तांच्या ह्या स्वाभावीक मोगा द्वारे तांकां भुरगीं जल्मतात आनी कुटुंब वाडटा आनी एक कुटुंब आशिर्वादीत आनी देवाचें देणें जावंक पावता आमी कुटुंबाक इंग्लिशान कितें म्हणटा फॅमिली कोणाक फूल फॉर्म कोत्ता की फॅमिलीचे फादर एंड मदर आय लव यू एक आवय बापायक एका भुरग्यान सांगचें फादर एंड मदर आय लव यू मोगाचेनो हें जावन आसा कुटुंब केवल एक दादलो एक स्त्री आसून एक कुटुंब जायना केदळा एक दादलो आनी स्त्री देवाच्या मोगाद्वारे आनी प्रत्येक जावन तांच्या मदें मोग समजून उपजोवन तांचो प्रतिबळ जावन एक भुरगें जल्मता आनी तीन तेगां आसतना एक कुटुंब जाता आर्च बिस्प डेजमंड टूटू म्हणटा तूं तुजें कुटुंब विंचिनाय बगार देव तुका तें देणें जावन दिता तर तुवें तुज्या कुटुंबाक देणें जावंक प्रयत्न केल्यार तुजें जिवीत फळादीक जाता मोगाचेनो आमी सर्व कुटुंबांत जियेता कुटुंबांत आमी
केवळ नावा खातीर असल्यार पावना जाल्यार कुटुंबांत जी येतना प्रत्येक जावन एक दादलो आनी स्त्री आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक सांगता खंयच्या मापान ती जियेतात आनी भुरग्यांक कसली ती देख दितात ताचे वयर तें कुटुंब रुपीत जाता. तर मोगाळ भाव भयणीनो कुटुंबांत जियोवचे एक बेसावंत सयत कित्याक म्हळ्यार कुटुंबांत जियेतना खंडीसान देवाचें बेसांव मेळटा. साबार आमकां कुटुंबांत जियेतना कुटुंबांत जियेल्ल्याचो अर्थ आमकां चड समजना. एखाद्या वेळार कुटुंबांत भायर एकसूर रावतना त्या वेळार कळटा कुटुंबांत आमी जियेन जाल्यार कितले एकसूरपण आमकां भोगता, कितले दुबळीकाय आमकां भोगता. त्या खातीर आमच्या मनशांनी ह्या मनशांच्या हातांत ग्रेस्त काय ह्या पयशे आसल्यार आमी ग्रेस्त जावना. बगार एखाद्या वेळार आमी कुटुंबांत जियेता त्या वेळार आमी ग्रेस्त जाता, एखाद्या वेळार आमी कुटुंबांत जियेना आमी दुबळो जावन रावता. तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो कुटुंबाक आमी आमच्या जिवितांत चड प्रामुख्यते दिया. कित्याक म्हळ्यार हेर एक कुटुंबाक भद्र बुन्याद जावन आसा एक दादलो आनी स्त्री. कित्याक म्हळ्यार उत्पत्ती ग्रंथांत आमी पळयता अध्याय 1:1-18 देवान मनशाक दादलो आनी स्त्री जावन रचली आनी तांणी कुटुंबांत जियोंक ताची खुशी जाली. त्या खातीर एक कुटुंब जावन आसा दैवीक योजन. आनी अशें आसतना काजारी सक्रमेंतान प्रत्येक जावन एक पटुल्ल्या हर एक जोड्याक त्या सक्रमेंता मुखांतर त्या बेसाक साहस जाल्ली जबाबदारी देव दिता. प्रत्येक जावन आम्हा सर्वांक देवान साबार देणी दिल्यात. साबार देणी आनी आमकां नेटयल्या आनी साबार देणी आमी आमच्या जिवितांत पाळीची जाल्यार ती देणी पाळून आमकां जाय जाल्ली जबाबदारी देवान दिल्या. त्या वक्ता प्रत्येक जावन एक काजारी जोड्या की तांच्या काजारी सक्रमेंता द्वारे एक काजारी जोड्या बऱ्या तरेन जियोंक देवान तांकां जबाबदारी दिल्या. ती कुटुंबाची जबाबदारी तांकां दिल्या. आनी काजारी बेसांत एक वटले एक जोडे एक कुटुंब जावन पावतना तें सांबाळूंक जाय ती जबाबदारी देवान दिता आसतना पयलें तांणी उडास दवरचे. तांणी एकामेकाक त्या काजारी सक्रमेंता दिसा रेस्पेरा दिसा तांणी केल्ली ती भास ती उडासां दवरची मात्रणे ती दिसपरतें पाळची. भाव भयणीनो एक जोडें आपले 25 वर्सांचें जुबले करतना त्या 25 वर्सांच्या काजारी जिवितांत ती जोडें बऱ्या तरान बऱ्या माया मोगान समाधानान तें जियेलें. आनी हें पळयल्लो एकलो मानेस्त त्या जोड्या कडेन विचारता तुमी ह्या 25 वर्सांनी माया मोगान संतोशान कसलेच तोंदरे नासतना कश्ट नासतना समस्या नासतना मोगान भुरग्यां सांगता तुमी जियेल्यात हाका खंयत हांव तुमकां सगत आयली. त्या दळा त्या जोड्यांतल्यान दादल्यान आपल्या रुमाक वचून काटये पोंदा ताणें कागाद दवरलें. तें कागाद भायरान त्या दादल्या मानेस्ताक दिता आनी त्या कागदार अशें बरयलें सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावता या रावतली मानान लेखता या लेखतली आनी तुजो मोग करता या करतली म्हणली शब्द थंय बरयल्ले वाक्य थंय बरयल्लें. आनी तो म्हणलो ही उतरां जावन आसात आमच्या जिवितांत हर एक पटी आमकां मोगान जियोंक सकत दितात. कित्याक म्हळ्यार केदळा आमच्या जिवितांत पिडा आयली त्या दळा ही उतरां वाचलीं आनी एकामेकाची साखरी करूंक आमकां कुमक जाली. तशेंच केदळा आमच्या जिवितांत सूख समजुनी आयली आनी उतरां वाचलीं आनी आमकां समजूंक कुरपा मेळ्ळी. आनी केदळा आमकां आमच्या जिवितांत बगसूंक कश्ट लागले त्या दळा ही उतरां वाचलीं आनी बगसण्याचो स्पिरीट आमकां मेळ्ळो. आनी तशेंच केदळा आमच्या काजारी जिवितांत दुबाव आयलो त्या दळा ही उतरां वाचलीं आनी आमकां दुबावांत सुरका मेळ्ळी. आनी केदळा आमी संतोशान शांती समाधानान ह्या काजारी जिवितांत आमी जियेल्या त्या दळा आमी ही उतरां वाचलीं आनी एकामेकाक आमचो संतोश आमची सूख दूख वांटून घेवंक आमी सकल्या. तर मोगाळ भाव भयणीनो काजारी रेस्पेरा वेळार आमी केल्ली या तुमी केल्ली ती बसावणी आमी नीज जावन पाळची भोव गरजेची. आमकां सबारांक या तुमकां सबारांक पयले पटी बसावणी खेळटना ह्या बसावणे वेळार कितले कश्ट ह्या काजारी जिवितांत मेळटात, कितलें सूख ह्या काजारी जिवितांत मेळटा, कितलें दूख ह्या काजारी जिवितांत मेळटा म्हणल्यार आमी कोणी चिंतुना. जाल्यार एका बरोवशान तुमी ती बसावणी केल्ली जावन आसा. आज खंडीत जावन साबार वर्सां ह्या काजारी जिवितांत तुमकां संपल्यांत जाल्यार एक दीस ती बसावणी आमी या तुमी तुमच्या जिवितांत पाळल्या गी या उडासा काडल्या गी म्हणलें चिंतचें भोव गरजेचें. मोगाळ भाव भयणीनो ऋणात्मक रितीन आमी काजारी जोड्यांक पळोवचें जाल्यार काजारी बेसांत साबार झगडीं उपजातात, साबार लढाय साबार मानस्ताप आसतात, साबार मिसअंडरस्टँडींग आसता आनी ह्या काजारी जिवितांत येवंक कारण एकामेका दुबावान पळोवचें
मागण्याचो स्पिरीट म्हणून जावचो आनी एकामेका थंय विश्वास आनी भरोसो नासतना रावचें. एक दीस आज सकाळी हांव आग्रार्थान मिस जावन फाटी येतना एकलो मानेस्त म्हाका मेळ्ळो आनी ताणें म्हज्या बायकार लिफ्ट विचारलें. ओके, हांवें ताका बसयलें आनी बायकार येतना हांवें ताका विचारलें तुका काजार जाला गी? वय म्हणलो. कितलीं वर्सां तुका जालीं काजार जावन? म्हाका एक 5 वर्सां जालीं. तो म्हणलो आनी तुजें काजारी जिवीत कशें आसलें म्हूण विचारलें. कित्याक म्हळ्यार म्हाकाय शर्मावरस तयार करूं जाल्लो ताका ताचेड हांवें विचारलें आनी तो म्हणलो काजारा सुरवेर ताणें एक निदर्शन म्हाका दिलें. काजारा सुरवेर तो कामांतल्यान घरा फाटी येतना ताची मोगाची बायल ताका घरा घालच्यो वांडो घेवन धांवून आयल्यार तांच्या घरचो मोगान पोसुल्लो पेटो बोंकून येतालो गे. आतां तो म्हणटा काजार पोरणें जालां. ताणें म्हळें न्ही जावन काजार पोरणें जायना, आमी काजार पोरणें करनासतना काजार पोरणें जायना. त्या खातीर तो म्हणटा काजार पोरणें जालां. साबार लढाय आमचे मदें उब जाल्यात जाल्यार तिंच म्हाका कुमो करता, तिंच दोगां म्हाका कुमो करता जाल्यार तांचो पात्र बदलला. आतां हांव कामांतल्यान घरा फाटी येतना घरचें सुनें म्हाका वांडो कान घेवन म्हज्या लागीं आयल्यार म्हजी बायल बोंकून म्हाका साबोंक येता म्हणटा तो. मोगाचेनो हेंच जावन आसा काजारी जिवितांत. आतां उपजोवची ती लढाय ते मानासताप. आनीक एक दीस एक मानेस्तीन म्हाका मेळ्ळी आनी ती काजारी जिविता विशयांत अशेंच म्हजे कडेन म्हणून आसली. काजारा सुरवेर आमी इतल्या मोगान आसल्यांगी आमी खंय वेतना मार्केटी मासली हाडूंक येतना, रांदे हाडूंक येतना, बिचाक वेतना खंय येतना जाल्यार आमी हात धरून एकामेका मोगान येताले. जाल्यार ती म्हणटा आतां काजार पोरणें जालां. काजार पोरणें जालां आनी ती मुंदारून म्हणटा आतां काजार पोरणें जालां. आमच्या जिवितांत लढाय जावन आसा, मानास्ताप येता जाल्यार आमी हात धरचे आनीकी विसरूं ना. कित्याक म्हळ्यार केदाळ आमी हात धरचे सुकयतांगी, हात आमी सोडटांगी तेदाळ एकामेका लढाय करन दुशी मारता म्हणल्यार बियान आमी आनीकी हात धरनासा म्हणटा ती. मोगाचेनो काजारी सक्रमेंतांत आमी घेतिल्लो तो बेस प्रत्येक जावन सदांच आमच्या तुमच्या जिवितांत उडास दवरचो भोव गरजेचो. कित्याक म्हळ्यार प्रत्येक जावन काजार जावन आसा एक पवित्र देणें देवान दिल्लें. आनी अशें आसतना केदाळा तुमी एका कुटुंबांत एक दादलो आनी स्त्री एक हांव पळय लढाय करनासतना मोगान तुमी जियेता तेदाळ खंडीत जावन तुमच्या मोगांत आयलीं तीं पोळां प्रत्येक जावन तुमचीं भुरगीं तुमचे तावन शिक्षीण जावन आसात. वाटिकन महासभा म्हणटा दादले आनी स्त्रिये मदें शाश्वत आनी एकामेका मोगाचो सल्लो हो ओप्पंद जावन आसा काजार. आनी कित्याक म्हळ्यार काजार जावन आसा एक ओप्पंद. आमी पोरण्या सल्ल्यांत पळोवचें जाल्यार जाकोबान राचेलाचो मुस्तू मोग केल्लो आनी राचेलाचें काजार जाचें म्हळ्यार जाकोबाची आशा आसली. जाल्यार राचेलाच्या बापायन जाकोबाक एक शर्त घालें, तुवें काजार जावचें जाल्यार म्हजी 7 वर्सां तुवें सेवा ह्या साखरी करचे. आनी जाकोब म्हणटा हांवें खंडीत जावन म्हज्या चेडवाच्या म्हळ्यार राचेलाच्या बापायन सांगलें ती 7 वर्सांची सेवा करूंक हांवें खंडीत जावन ताका ओप्पिके दिली. आनी ती 7 वर्सां म्हाका 7 दिसां बरी भोगली म्हणटा तो. कित्याक म्हळ्यार तो सदांच त्या चेडवाचो त्या चलयेचो मोग करतलो आनी चली सदांकाल ताचे सांगता एक बायला रितीन ताका कुमो करतली म्हणटा तो. मोगाचेनो प्रत्येक जावन सा पावलू आपल्या पत्रांत म्हणटा काजारी बेस जावन आसा. ह्या काजारी बेसांत एकवटल्लें जोडें एका कुडी बरी. दादलो त्या कुडीचें मस्तक आमची कूड पळयल्यार आमकां तकली आनी कूड आसा. एखाद्या वेळा आमची तकली आमच्या कुडींतल्यान पयस काडल्यार या केल्यार खंडीत जावन आमच्या तावन कितेंच काम जायना, कितेंच आमी करूंक शकना. ह्या तकलेतावन कूड पयस केल्यार आमकां कितेंच करूंक जायना. तशेंच जावन आसा दादलो आनी स्त्री प्रत्येक जावन ती सांगत आसल्यार मात्र माया मोगान जिवन साद आनी माया मोगान रावोन साद जाता. तर मोगाचेनो केदाळा दादलो एक कुडीचें मस्तक जावन आनी बायल एक कूड जावन एकामेकाक सांगात रावल्यार तांकां कोणीच विंगड करूंक जायना. मात्र न्ही तांकां विंगड केल्यार खंडीत जावन तांची ती काजारी बेसान जोडली ती भास ती मोडटा. तशेंच प्रत्येक जावन अनेक ह्या काजारी जोड्यांक ह्या तुमकां हांवें सांगचें कितें म्हळ्यार तुमी उडास दवरचें खंडीत जावनी तुमच्या जिवितांत दादल्यान प्रत्येक जावन आपुणूच वड म्हणून चिंतनी. कित्याक म्हळ्यार देवानी सर्वांक रचतना उंच ह्या नीच जावन रचूना बगार सर्वांक एकाच ताच्या रुपान ताणें रचलें जावन आसा. प्रत्येक जावन देवान आमकां रचतना आमकां एकच रूप जावन रचलें ह्या वखदां
पवित्र पुस्तक आमकां सांगता आदामाक देवान रचतना तो एक सुर आसा म्हूण ताका येवेक रचलें ह्या आदामाची सेवा करूंक येवेक रचुना आदामाक एक सुर आसा म्हूण ताका सदां काळ सांगात दिवंक येवेक रचलें त्या खातीर दादल्यांनी उडास दवरचें बायल आपणाच्या की सकयल म्हूण चिंतचें न्ही बायल आनी दादलो एकच जावन आसा कित्याक म्हळ्यार एक कूड आनी एक रूप जावन ती काजारांत ओट्ट जातात आनी ते एकलो ओड या एकलो ल्हान म्हूण ना तशेंच मोगाच्यान प्रत्येक जावन म्हजें एक ल्हान आसतना चिंताप आसलें केवल पाद्री या सिस्टरां पवित्र मनशां म्हूण जाल्यार ही हांव म्हजी थियोलॉजी शिकतना कळ्ळें की हे काजारी जोडें पवित्र बेस जावन आसा काजारी जिवीत एक पवित्र बेस जावन आसा कित्याक म्हळ्यार साबार वर्सां आदीं केवल रिलिजियस पाद्रींक सिस्टरांक पाप साहेबान सांत म्हूण ह्या बागे म्हणून पासवरना परत एक इटलीची लुईस आनी मारिया म्हणल्या ह्या बागेवंत दादल्या आनी चलयेक काजारी चलयांक तांकां सांत म्हणून पासारलें कित्याक म्हळ्यार तांणी तांची जिणी सांता बरी तांणी प्राजीत करून ह्या विस्मिता तांणी करूना जाल्यार तांणी तांची 50 वर्सांची जिणी बऱ्या तरान हेरांक देख जावन ती जियेली आनी तांच्या 50 वर्सांनी तांणी 4 भुरग्यांक तांणी पवित्र सभेच्या शिकवण्या प्रकार व्हड केले आनी हेरांक ती देख जाली त्या खातीर तांकां सांत म्हणून पासारलें जावन आसा तर मोगाळ भाव भयणीनो प्रत्येक जावन आमच्या हर एकल्यांच्या जिवितांत प्रत्येक जाण काजारी जिवितांत काजारी कुटुंबांत कुटुंब एक बळादीक जायचे जाल्यार ताका गरजेचें जावन आसा एक मागण्याचो स्पिरीट केदळा कुटुंबांत मागण्याचो स्पिरीट आसता मागणें आसता तेदळा तें कुटुंब खंडीत जावनी एक फुलान दिनच्या एका रुखा बरी आनी DSCच्या 125 वर्सांच्या जुबल्याच्या मिसार बॉम्बेच्या कार्डिनलान कुटुंबाविशीं शर्मा दितना म्हणलीं उतरां जावन आसात कुटुंबांत आवय बापूय आनी भुरगीं सांगाता रावून मुखार पळोवन तांच्या समोर आसच्या देवा लागीं उलोवंक शकती तर उपरांत ती एकामेकाक पळोवन उलोवंक शकतलीं जर ती देवाक पळोवन उलोवंक शकना तर कामेण तांचे मदें उलोवने रावोन येतलें आनी तो मुंदावरण म्हणटा म्हज्या अनुभवांत मागण्याच्या कुटुंबांनी विशेष समस्या आयिल्ले हांवें येदोळ मुसेर पळोवना तर मोगाळ भावना आनी भयणीनो प्रत्येक जावन तुमच्या कुटुंबांत मागण्याचो स्पिरीट चडोवचो भोव गरजेचो तुमचें कुटुंब नाजरांतल्या बागेंत कुटुंबां बरी जायचे थंय जेजू जुजे या मरी जावन दी तेगी बागेंत मनशां सदांच मागण्याक चड प्रामुख्य दितलीं मनशां जावन आसलीं आनी दुसऱ्यान प्रत्येक जावन कुटुंबां तुमी जियेतना एकामेका सोडतोड करन एकामेका मोगान जिवचें भोव गरजेचें आनी तुमचे तावन जल्माले त्या भुरग्यांक गौरवान पळोवचें तांकां सदां काळ तुमचो सहकार दिवन जियेल्यार खंडीत जावनी तुमचें कुटुंब वाडटा मातून एक बागेंत कुटुंब जाता अखेरेक मोगाळ भाव भयणीनो अब्राहम लिंकनाक दुसऱ्या जल्मांत जल्माल्यार तुजें जल्म कशें आसा जें म्हणलें विचारल्याक ताणें म्हणलें हांव जल्माल्यार पारात म्हज्या आवय बापायक त्याच घरा त्याच दुर्बळकायेंत त्याच मातयेंत खेळून आसच्या ल्हान भुरग्या बरी हांव जल्माता केदाळा हांव कुटुंबांत या त्या कुटुंबांत म्हाका जल्म मेळटा तेदाळा म्हजे थंय त्या कुटुंबाची सर मावल्यां वाडटात आनी हांव एक नीज क्रिस्तांव जावन जिवंक साध्य जाता म्हूण अब्राहम लिंकनान म्हणलें तर मोगाळ भाव भयणीनो आयचे मिसाचें बलिदान जावन दी आमकां सर्वांक एक प्रेरण कुटुंबान जिवंक कुटुंबा जिवीत जावन दी आमची सर्वांची बुन्याद कित्याक म्हळ्यार खंय कुटुंबा जिवितांत आमी जियेता सदाळा खंडीत जावनी आमकां हेरां वायरीन जावन खंयसलीच आडखळ आमकां जायना सदाळा केदाळाच आमकां शाबासकी जैत आमकां लाभता तर प्रत्येक जावन आमी आज पवित्र एवकारिस्तांत भाग घेतना जेजू थंय मागया आमचें कुटुंबी ताच्या कुटुंबा बरी एक भाग्यवंत कुटुंब जावन दी म्हूण By now,
म्हज्या भावणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें सामन मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या देवाक सरस्व मानून घेऊ. कानवळ्या बापा ही जेजूच्या कोडे रक्ताची निर्मल बेटवणी तुजे मुखार सोड तिका लागून तुजे सुबाम काकूळ दिसो पावस आमचेर तुज्या पातकी भुरग्यांचेर वत म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो. आमची खालसा उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरातय उबरता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वसूया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ते जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो निती सोने आमच्या फायद्यासो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आमकां मर्यादान जल्म घेतलो कुर्साच्या मरण सोसून ससनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन ससनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या दळबरां सांगती तुज्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतर गायता. Povit, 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 dălbaranțo सर्वेस porto. Sorgani संसार बोला तुझ्या वैभवा. O सर्गी तुकाचे, o सर्गी तुकाचे, o सर्गी तुकाचे, o सर्गी तुकाचे. सर्वेस्वराचे नावे येता ताचे, o सर्गी तुकाचे, o सर्गी तुकाचे, o सर्गी तुकाचे, o सर्गी तुकाचे. बापा खरोच तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र करून आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात हे म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच बरी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी कराराचें रगत पात खंयच्या बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वरवतलें हें म्हज्या आवड आसा करात. Bavarta so good purgatoria. Gesù melo, Gesù जीवन sana, Gesù novia, बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सदवनाची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केला आनी देखून आमी तुका दिन वाचता
आनी जेजूची कूड आनी रग आसून तेला मातसो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, लुईस पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुन्हा जिवंतपणान सबरो सदरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टिकांनी मेल्ल्या समेस्तांक आमच्या कुटुंबांत सरिल्ल्या सर संद्यांचो तूं उगडास कर. तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक तांकां समेस्तांक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. प्रत्येक जावन हांगासर जमिल्ल्या आम्हा सर्वांची, आमच्या कुटुंबांची, आमच्या भुरग्यां मेळांची तूं दया कर. हांवकार मरये देवाचे माये सांगाती, भगवंत जुसे सपते, भगवंत धर्मत आनी सर काळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सर्वंदराची योजना मनान धरून ताणें शिकयलेल्या प्रार्थन दीर घेवन आमी मनोवया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझे खुशी सरगार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान एकथेल्यांक आमकां जवदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाचय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाची शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. ही सवन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. शिळेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सर आमी सुबाकी. सौम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण ज्योत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Sarga
सोमी म्हाका सोलून वता तुमच्या पतीने सांगात रावा. थोड्या तेंपा आदीं तुमी अशेंच एका देव मंदिरांत देवा हुजीर तुमी भास दिल्ली, एकामेकाक सांगात दिवंक तुमी भास दिल्ली, जेजूक साक्ष जावन खाण घेवन तुमी एकामेकाक स्विकार केल्ले. आज परत एका देव मंदिरांत त्याच जेजू समोर तुमी आसात. एकामेकाक पळोवन रावा. आमी उरलीं सगळीं उबे रावया. उरलेली आमी सगळीं उबे रावया आनी तांच्या पासत मागया. तशेंच तुमचे पती पतीण खंय तुमी पयस आसात जाल्यार तांचो उडास काण सगळीं आमी दोळे दांपया आनी तांच्या पासत मागया. तुमच्या पतीचो या पतिणेचो उडास काडा. कोणी आमी लग्न जावनातलीं आसा जाल्यार हांगा आशिल्ल्या सर्व जोड्यां खातीर प्रत्येक तरान मागया. आमचे दोळे आमी दांपया. आतां पती सर्व दादले आपल्या पतिणेच्या तकलेर हात दवरा. आपल्या पतिणेच्या तकलेर हात दवरा. तुमचे दोळे तुमी दांपात आनी तो घडीत ते घडीत उडास करा. तो दीस तुमी पयलो पटी देवाक साक्ष जावन घेवन तुमी एकामेकाक स्विकार केल्लें उडास करा. जेजून तुमकां एक देणें जावन एक काणीक जावन ह्या स्त्रीयेक दिलां तें तुमी स्विकार करा. ही काणीक जावन आसा देवातावन तुमकां मेळिल्ली. म्हज्या फाटल्यान तुमी म्हणा, तुमचे दोळे दांपून दवरचे आनी म्हज्या फाटल्यान हें मागणें म्हणचें. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, म्हज्या पतिणे पासत म्हज्या पतिणे पासत हांव तुका अर्गां दिता. हांव तुका अर्गां दिता. तिका म्हज्या जिणयेंत म्हज्या जिणयेंत इनाम जावन तुवें दिलाय. तिका सदांच हांवें मोगान पळोवंक, तिजो मान लेखूंक, तिजो विश्वासपणी जियोंक, तिजे संग विश्वासपणी जियोंक म्हाका कृपा दी. हर एका वायट हातावन तिका निवार. तिका आशिर्वादीत कर. आनी जिणयेंत संपूर्ण संतोष मेळोवंक तिका फावो कर. सोम्या जेजू, सदांच तिका हांवें बगसून तिच्या सवें सडधड करून जियोंक म्हाका बरें मन दी. तुमचो हात सकला दवरा. आतां पतीन आपल्या पतीच्या तकलेवेर हात दवरा. सोम्या जेजू, म्हज्या फाटल्यान म्हणा. सोम्या जेजू, म्हज्या पतीक देणें जावन तुवें दिल्ल्याक हांव तुका अर्गां दितां. सोम्या जेजू, म्हजो पती जावन आसा तुजें इनाम, तुजें देणें. सोम्या जेजू, सदांच ताका मोगान लेखूंक, मानान लेखूंक, संपूर्ण रितीन मोग करूंक बरें मन म्हाका दी. सुकोन पडलेल्या वेळार ताका बगसूंक, ताका समजून काणयोंक उदार काळीज म्हाका दी. सोम्या जेजू, म्हज्या पतीक सर वायटांतलें, विघ्नांतलें, पिडेंतलें निवार. बरी भलायकी ताका दी. संपूर्ण संतोष ताका दी. जिणयेन तृप्ती ताका दी. आनी ताचे सवें मोगान जियोंक उदार मोन, दयाळ मोन, उदार काळीज म्हजे तें रस. आमेन. आतां एकामेकाचो उजवो हात तुमी धरात. एकामेकाच्या दोळ्यान दोळे मेळयात. एकामेकाच्या दोळ्यान दोळे मेळयात. एकामेकाक पळयात. इल्ले हांसो दिवयेत, कांय जायना. एकामेकाक पळयात. आनी तुमी दिल्ली ती भास आज तुमी परत तुमी आतां करूंक आसा. ती भास तुमकां उडास ना जाल्यार हांव सांगता
तुमी तुमच्या म्हज्या फाटल्यान सांगचें. पती दादले पयलो सांगा. हांव तुमचें नांव सांगा. तुका पत्नीचें नांव सांगा. म्हजी पत्नी म्हण स्विकार केला. सुखांत तशें दुखांत, पिडेन तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावोंक प्रयत्न केला. सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो, तुका मानान लेखतलो म्हूण दिल्ली भास आज परत्यान नवीकरण करता. पतीन सांगात. हांव नांव सांगा. तुका पतीचें नांव सांगा. म्हजो पती म्हूण घेतला. सुखांत तशें दुखांत, पिडेन तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण तुका दिल्ली भास आज परत्यान नवीकरण करता. सरपदवेदारा देवा बापा, पवित्र सभे मुखार ह्या तुज्या भुरग्यांनी केल्ली भास आज तांणी नवीकरण केल्या. तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आमी हांगासर आसली उरली सर आमचे हात दोनी हात तांच्या वयर उबारया. सोम्या जेजू ह्या तुज्या भुरग्यांचेर तुजे आशिर्वाद घाल. तांणी तुजे मुखार नवीकरण केल्ली ती भास संपूर्ण खायेन जियोंक तांकां करपा दी. तांच्या कुटुंबा जिवितांत कसले अडखळी येनासतना सदांच एकामेकाक समजोंक, एकामेकाक बगसूंक, मानान लेखोंक, मोगान जियोंक जाय आसली सर कृपा देणी तांकां दी. तांच्या मोदेकात कोण दुसरो व्यक्ती येना तशें तूं राखण कर आनी तांच्या मोगाचो बांद जावन तूं सदांच तांच्या सांगात राव आनी हो बांद मोरा पर्यंत थीर धरून तूं दवर. हें आमी मागता तुज्या पवित्र नांवा वरवीं. आमेन. ये पवित्रत्या आमचे देवोन ये, तुका आमचे मोडलून संतोषरून ये. ये पवित्रत्या आमचे देवोन ये, तुका आमचे मोडलून संतोषरून ये. मोगमय पासासो आबाव बोरोंके, मोगमय पासासो आबाव बोरोंके. तू बावी काळसान भावार्थ साव ये, तू बावी काळसान भावार्थ साव ये. ये पवित्रत्या आमचे देवोन ये, तुका आमचे बदलून संतोषरून ये. हालेलुया, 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 हालेलुया. प्रार्थूया. सर पदवेदार आणि दयाळ बापा, तुझे दैविक बळ आमच्या जिवितांत अधिक अधिक पोरजळशें कर. जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणांत तुवें आमकां परतून जिवन आनी गठ्यान भरलाय. तातूंत बसयल्लें सर्गीचें सुख जोडूंक ह्याच जेवणा वरवीं आमकां तयार कर. या आमी मागता क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. सर्वस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमच्या सवय असो. सोर पदवेदार देव, बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वळपकार. मोग
मेघांतांनी दिवसो सैरीक सोडलो तांचे मोते जाल्लो आखेर पर्यंत तांणी पायसो संस्कार मोविसाबेन दिल्लो करतें तांकां सदां बसो Sotna Shan Molum Zaina Yakna Besa Ekun Mora Konya Eva Zola Shan Molum Zaina Na Besa Ekun Mora Konya Mokar puta soe Anquar mori आशीर्वादी भगवान कुर्साची कृपेन रंग आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले पापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन